म्हाका 22 वर्सां जाली हांव ह्या हॉटेलान कामाक आसा। आमकां तेंच्यांनी 11 तारखेक नोटीस दिली, 12 तारखेक आमकां मिटींग म्हणून सांगली आणि त्या मिटींगेक आमकां सांगलेले वी आर टॉकिंग ओनली अबाउट हॉटेल क्रायसीस। आमकां खंयच तेंच्यांनी सेटलमेंट म्हणून हे करूं ना, दीस वॉज ओनली फॉर द डिमांड म्हणून सांगलेले। वेन आमी थंयच्या मिटींगेक 12 तारखेक आमी सगळे जाण हजर जाली। हे सगळे म्हगेले स्टाफ आसा, सगळे जाण 30 वर्सां 22 वर्सां 25 वर्सां काम केल्लेले म्हगेले स्टाफ आसा। आमकां जेन्ना थंयसर तेंच्यांनी आपयले, तेंच्यांनी आमकां सांगले आमी हॉटेलाचे स्टार्ट केले, तेंच्यांनी डायरेक्ट दे स्टार्टेड टॉकिंग विथ अ सेटलमेंट। ते सांगता वी आर गिविंग यू दीस। आमी कितें मागले तेंच्या कडेन, आमचो डिमांड असो आसा। म्हगेली आतां 11 वर्सां सर्वीस उरल्या, 11 वर्सां म्हगेले जितले हे उरला तितले म्हाका तूं प्रॉपर चॅनलान तूं म्हाका सेटल कर, नॉट ओन्ली मी, एंटायर स्टाफ। ते म्हणटा ना तशें जायना, कंपनी इज इन लॉस म्हणटा। सो आता तुम्ही आमकां हेल्प करपाचे इतलेच आमची मागणी आसा तुमच्या कडेन। सर हांव संतोष आजगांवकर। आमी हांगसर सगळे कित्याक लागून जमल्या की आमी ह्या हॉटेलान लापाज गार्डन कंपनीन आमी काम करताले। एक असो स्टाफ 37 इयर्स काम केल्लो आसा, 35, 33, 25 वर्सां 10 वर्सां अशे आमचे स्टाफ काम करतात। आतां आमचेर एक असो प्रसंग येयला की बुधवारा आमकां एक नोटीस दिला की दुसरे दिसा मिटिंगेक अटेंड जावपाची। तेन्ना आमी दुसरे दिसा मिटिंगेक अटेंड जाले थंय, जाल्यार थंय आमी समजलें कितें आमचे एन्युअल डिमांड बी आसता आमचो घातलेलो आसा, ते हेका लागून डिस्कशन जातलें म्हणून। पूण थंय वचत जाल्यार कितें जालें ते म्हणटा हॉटेल लॉसान चलता, तेन्ना आमी तुमकां हेजे फुडें पगार दिवपाक आमचे कडेन पयशे ना। तेन्ना आमी आतां पयशे ना ते अशें उलयता। आमकां आतां तेन्ना ते चेक घेवन येयल्ले की ह्या चेकाचेर तुमी हे करा आनी हे चेक घेवन तुमी वचा म्हणटात ते, आनी तुमकां 15 तारीख मेरेन आमी पेमेंट दिता। मागीर हेजे उपरांत तुमकां आमी घेयना। आनी आतां सद्या तेंच्यांनी हॉटेल भितर चालू आसा, आमकां घेवना। आतां कितें आसा, हे सगळे आसा तेंची फॅमिली आसा सर, इतले वर्सां तेंच्यांनी काम केल्ली आसा, तेंची भुरगीं आसा सगळे। आतां ह्या एजीर आमी खंय वचपाचे? आतां आमकां सांगपाचें म्हणत जाल्यार हे एजीर आमी आतां खंय वचून काम करूंक शकना। तुका आमकां गव्हर्मेंटा कडेन, आमच्या गोवा गव्हर्मेंटा कडेन, तशेंच आमच्या लोकल MLA कडेन, सगळे हॉटेल मॅनेजमेंटा कडेन सुद्दां हांव रिक्वेस्ट करता, आमकां तशें तुमी हें करनाका। आमकां कितें आमचे कडेन सजवून आमचें हें कितें आसा तें आमचें सारकें सेटलमेंट करा, एक तर सारकें प्रॉपर सेटलमेंट करा, नाजाल्यार आमकां आसा तशें तुमी कामार रुजू करा। हें आमचो हें आसा। कितले जाण आहा तुमचे, कितले स्टाफ आहा टोटल? आमी सर 32 जाण आसा। हे ओल्ड स्टाफ आसा आमचे सगळे 32 जाण। हे गोंयकार आसा आमचे, हे लोकल आसा हांगासरले। आणि हॉटेल चालू आहा अजून? हॉटेल भितर चालू आसा। चालू आहा। आणि स्टाफ खंयचे आहा ते पयलींचे काय? आतां ते बिकॉन हे जे तेंच्यांनी घेतलेले आसा ते स्टाफ, आतां ते कोण 2 वर्सां आसा 3 वर्सां ते घेवन ते आतां थंय भितर काम करता। आनी जे पळय आमी आसा ते आमकां भितर येनाका सांगला तेणी। ते 15 भितर आमकां लॉक मारलेले आसा। आमी पळय हांगसर हें केल्लें आसा, तेन्ना पळय तुमी लॉक मारलेलें आसा भितर, तेन्ना आमकां ते भितर घेयना। आमी रिक्वेस्ट केल्या HRाक सुद्दां येवन सकयल आमचे कडेन उलय म्हणून, ती येवपाक तयार ना। ती म्हणटा कितें फाल्यां आमकां मिटींग दवरल्या न्हू, तेन्ना तुमचें कितें आसा तें उलया म्हणटा। तुमचे डिमांड कितें आहा? आमचो डिमांड कितें आसा, आमचो एक प्रॉपर तुमी सेटलमेंट करता जाल्यार प्रॉपर करा, नाजाल्यार आमचे कामार आमकां आसा तशें पयलीं भशेन आमचें जे नॉर्मल चलतालें आमी तें हें आसा तें आमकां चालू दवरा। ओके, थँक्यू। कितकी वर्सां आसा सर, कितकी तेंचे भुरगीं आसा, फॅमिली आसा सर, डायरेक्ट काडटा सर। हे न्हू रॉंग। तुमचे डिमांड कितें आसा? डिमांड फक्त आमचो कितें सर, आमचो आसलो सर डिमांड आसलो सर पयलीं, तो ऑलरेडी तेंचे हे दवरलो, सेपरेट दवरलो। फक्त आमकां कितें आमकां फूल दिवपाचें, समज काडलें न्हू जे प्रमाणे कितें मेळटा न्हू आमची दिवपाचें सर्वीस उरल्या त्या प्रमाणे